इलेक्शनाचे कॅम्पेनींग काबार जावपाचो टायम येयलो. जायते इश्यू रेज केले. गोंयांत जायते इश्यूज आहा ते तेंचे सामोर हाडलेले कडेन आहा, कॅन्डिडेटांचे सामोर हाडलेले कडेन आहा आनी जायते कॅन्डिडेटांनी घेतलेल्या कडेन आहा. म्हाका आतां हें जाता की हे इश्यू ते एड्रेस कोत्तलेत, ते वयर लेगून पावतलेत, तेजेर कितें एक्शन घेतलेत हें उरलां. हो एक क्वेश्चन. कित्याक लागून म्हणटा, हो ही इलेक्शनां जायतीं गांवांत गेलीं, पूण हे जे इलेक्शनाक बसतात हे कॅन्डिडेट म्हणून लोकांच्या फुडें येतात, आमी हे इश्यू घेवन आमी सॉल्व कोत्तले म्हणून काय निवडून येतूच हे पलटी मारतात आनी 5 वर्सांक दिश्टी पडन इधर थिंगा झेम काडटात ते वचोन थिंगा, नाजाल्यार लोकांक फॉल्स प्रॉमिसां कोत्तात, फॉल्स वादे कोत्तात, ना तर एक हें दाखयतात की आमकां आनी हो प्रॉब्लम जाला, मागीर हें करूंक जाय, खंयचो हो मॅटर आहा तो मॅटर आहा म्हणून लोकांक उल्लू करून सोडटात. आनी जे निवडून ना येतात ते आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते लोकां कडेन आनी दिश्टी पडनात. ते कितें कोत्तात, आपूण शेणलो, आपूण डिफीट जालो, ते आनी फुडें येनात. मागीर दुसऱ्या 5 वर्सांक वो दुसऱ्या 3 वर्सांनी वो 4 वर्सांनी भायर सरतले, आमी हो हें कोत्तले तो हें कोत्तले म्हणून. ताकाच लागून हांव म्हणटा जे इश्यू आमचे गोंयचे जायते इश्यू आहा. गोंयांक खाबार जाला, गोंयकार फोंडान पडल्यात, गोंयकारच्यो जमणी गेल्यो, गोंयचें उदक गेलें, गोंयची आमची लायफलायन आसली ती म्हादय गेली, तिन्या सावथान कोल येयले, ते आख्ख्याच गोंयांक एफेक्ट जाता. कित्याक कोल आमी सावथाचोच म्हणटा, तो आख्ख्या गोंयानूय एफेक्ट जाता. तेजें ट्रान्सपोर्टेशन पळय आहा तें आमच्या नॉर्थांतल्यानूय ट्रान्सपोर्टेशन जाता. क्रायम रेट, म्हारगाय, ते सिलिंडर, हो जायते इश्यूज आहा ते आतां खूंय लेगून पावतले आनी तेजेर केहे फुडें एक्शन घेतले म्हाका दिसना. हें आमचो नॉर्मल आहा न्हू, इलेक्शन जातूच सगळे इसोत्तले. हें लोकांनी आतां चिंतपाचें, वोट कोच्या पयलें आनी कोणाक निवडून हाडपाचो आनी कोहे आमचें काम करतले तेकाच तेणी वोट करून ही आमची लोकसभाच्या इलेक्शनान बऱ्या मनशाक कॅन्डिडेटाक आनी बरो मनीस पळय आमच्या लोकांच्या फुड्यान येयला आनी हेच्या फुडें आमकां झगडल्यात लोकांक लागून तांकां निवडून दिवपाचें. इतलेंच सांगून म्हजें. आयज गोवा गव्हर्मेंट आसा डिफरंट प्रोजेक्ट हाडटा, पूण हे प्रोजेक्टांक गोंयकारांक हांगसर काम कमी मेळटा. आनी आमी जर पळयलें जाल्यार हे बारीक सारीक मुद्दे जे आसा हे खंय तरी इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक येवपा जाय आसले. जे पार्टी ज्यो आसा हेणी हे कॅम्पेनिंगाक घेवपा जाय आसले, पूण आयज कॅम्पेनिंग हितून सगळी वाऱ्यावरची उडती जे हें आसा अशी आश्वासन मेळत आसा, पूण प्रॅक्टिकली ही कांय जायना आनी लोकांक बी खबर आसा की खरी जें आसा हें कांयच जावपा म्हणून. आनी हेजी सोल्युशन जें आसा हें सोल्युशन कांय येवपा ना. त्या खातीर म्हाका दिसता पार्टी ज्यो आसा तुमी कॅम्पेनिंग करता आसतना खरे जे मुद्दे जे आसा लोकांचे जे मुद्दे जे आसा हे तुमी मेन घेवपा जाय, ना की बेश्टी आश्वासन दिवपाची ही सोडून दिवपा जाय. लोकसभा इलेक्शनाची कॅम्पेन जी आसा ही खंय तरी काबार जावपाच्या वाटेर आसा आनी थोडेच दीस उरल्या. आनी जो तरेन जे सगळे पार्टीन जे प्रचार जो चल्ला, दारां भोंवून जो प्रचार जो चल्ला हो पळोवपाक गेल्यार प्रचार खरोच बरे तरेन चल्ला. पूण आमी पळयता की इलेक्शनाक जे लोकांचे खरे मुद्दे जे आसा हे बारीक सारीक मुद्दे जे आसा हे सगळे मुद्दे सगळे पार्टी ज्यो आसा हेणी घेवना. मेन पार्टी ज्यो आसा जे आमी BJP म्हणटा, इंडिया अलायन्स जे म्हणटा, हेणी सुद्दां हे मेन थोडे बारीक मुद्दे जे आसा बारीक मुद्दे, पूण ते मेन मुद्दे अशे हे घेवना. आमी पळयता फार्मर्स उरलेले, एम्प्लॉयमेंट जे आसा हे सायडीच्यान मायनींग आसा, शुगर केन फॅक्टरी आसा, म्हणजे कॅज्यू कल्टिवेशन आसा, जॉब तर आज आमी पळयलां की गोंयकारांक जॉब मेळपाक भरपूर मुश्कील जाल्या. प्रायवेट सेक्टर सुद्दां जे आसा हितून सारकी जॉब ना, जे भायले लोक जे आसा हेंकां जॉब मेळटा. आनी अशे बारीक सारीक जे कितलेशे अशे मुद्दे जे आसा आमी म्हणटा काजू एक तेंपार काजू जी रेट आसताली ही 160 रुपया आसताली, आयज काजूची रेट जी आसा ही 113 आसा. आनी आमी जर जे लेबर जर पळयलो लेबराची कॉस्ट जावन आसा 800 ते 1000 रुपया.
आनी हे जेन्ना लेबर आमी काजू जेन्ना घालता तेन्ना तुका काजूचें उत्पन्न जें आसा हें काजूचें उत्पन्न तुका मेळटलें 300 रुपया आनी हो लेबरां तुमकां दिवपा पडटा 1000 दिसा एक मानायक. जर चड मानायक घातले जाल्यार तें कशें शक्य ना. म्हणजे खंय तरी गव्हर्मेंट जो आसा गव्हर्मेंटान गरीब लोक जे आसा हे गरीब लोकांक तशेंच फार्मर्साचे इश्यूज जे आसा हांकां खंय तरी प्राधान्य दिवपा जाय आसलें. जे आमी म्हणटा शुगर केन जो आसा मायनींग जे सेक्टर जे आसा मायनींग म्हणटा गव्हर्मेंटान आश्वासन दिवन कितलीं वर्सां जालीं मायनींग जातलें अजून मायनींग स्टार्ट जायना. इंडस्ट्री ज्यो आसा हे खंय तरी बंद पडले कडेन आसा. ज्यो आमी म्हणटा व्हडले व्हडले प्रायवेट सेक्टर जे आसा हे प्रायवेट सेक्टरान आयज गोंयकार काम मेळपाक मुश्कील जाला. कित्याक म्हणल्यार भायल्यांचे लोक जे येता हे सगळे हांगसर भरता. आमी म्हणटा हांगसर डिफरंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट येता. वखाचे गोंयान तरी कोणालेच कसलेच प्रश्न सुटाव जावंक ना. ते जावं मागीर TCP डिपार्टमेंटाचे ते जावं मागीर ITOचे ते जावं PWDचे वॉटर रिसोर्सीस फॉरेस्ट जावं ना आनी कसले सगळी मॅस करून उडयली आहा. दुसरें म्हणटा कितें आहा TCPन अजून सुद्दां रिजनल प्लॅन भायर काडूं ना. तो ती पेंडींग दवरला. तो पेंडींग आसतना हांगा तरेचे प्रोजेक्ट तांकां जाय तसले पास करीत आहा. तो TCP बोर्ड म्हणटा एक व्हडलें रॅकेट. नाक जाल्ले डिसिजन थंय घेतात आनी ते डिसिजन जे पळय बोर्डार जे पळय घालतात ते डिस्कशन कोणूच करना. चेअरमॅन कितें सांगता तें आयकतात आनी पयलीं सगळें सेटींग करतात आनी ते डिसिजन थंय घेतात. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी हो आतां इलेक्शनाचो प्रचार काबार जावपा आयला. हे सगळे आश्वासन दितले. आश्वासन दिता एक सगळो पॉलिटिकल स्टंट हांकां पातेवपाचें ना. हे सांगतले करतले कोण ना पातेवपाचें ना. म्हाका सांगपा म्हणजे नेवर ट्रस्ट ए पॉलिटिशियन. सरळ सांगपा म्हणजे ताणी जो पळय आमचो घात केला इतली वर्सां गोंय लिबरेशन जाय दिसांनी पॉलिटिशियनान सगळ्यांचो आमचो गोंयकारांचो घात केल्लो. तुमकां हांव एकूच सांगूंक सोदतां तुमी जेन्ना पळय वोटिंगाक वतात ते 100 फावट विचार करात आनी मत दियात. कोणाले लोक चड आहा कोणाले गाडयो चड आहा कोणागे फ्लॅग चड आहा कोणागे खावपा जेवपा चड आहा म्हणून मत घालनाका. तुमी विचार करात ही पार्टी कितें ह्या पार्टीन कितें केलां ती पार्टी कितें त्या पार्टीन कितें केलां कोण कितें करतलो कोण कितें करचो ना हाजेर विचार करात. आज सामान्य मनीस जो पळय आहा ताजी परिस्थिती कितें जाल्ली आहा हे सायडी BJP हे सायडी काँग्रेस ताजे मदीं तो बाबडो चिड्डता ताका वयर काडपाक ताजी चिड्डट ते सॉल्व करपाक एकलोय मनीस ना. तो फुगार जावन असोच मरपाचो काय कितें हाजेर तुमी विचार करात आनी त्या प्रमाणे वायजली वोट करात. हो जो पळय पॉलिटिकल स्टंट जो पळय आहा ताका पातें नाका. सरळ सांगता ताका पातें नाका. तो दितलो आनी तूं शिजोवन हाडलो म्हणत तूं उपाशी मरतलो. तूं तुजी शिजोवन खावपाची मेहनत आयच्यानच कॉमेस कर इतलें सांगपा म्हणजे. आनी वोटिंगाक जात तितले लोकांनी भायर सरून वचून मत करपाचें. कोणाकय करात पूण जात तितले लोकांनी भायर सरून मत करपाक जाय. ही एक मुगेली मुणमुणीक वोटर्सांक कळवणी गोंयच्या. हे जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय आसात पब्लिकेचे इश्यू आसा इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ इंडिया हे सुटावे जर जातलो जायत जो पळय इलेक्शनाक उबो राविल्लो आहा ताका एक बील आसपा जाय की आपूण बाबा ते सुटावे करतलो म्हणून. आमगेलें कितें जालां हे सगळे इलेक्शनाक म्हणजे सगळे हे आमकां फॉल्स प्रॉमिसीस दितात आनी फॉल्स प्रॉमिसीस दिली उपरांत मागीर ते निवडून येतकच ते आनी लोकां मदीं म्हणजे भितर येयीत नात. लोक तांकां सोदून वचचो पडटा. सोदूंक गेल्यारूय ते मेळना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. ताका जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय कितें पेंडींग आसात ते तशेंच पेंडींग उरतले. ते कोणूच सॉल्व करूंक शकचो ना. आनी हें अशें कितलेशे वर्स हें चलिल्लें आहा परंपरा. ही परंपरा तशीच फुडें वतली. हो येवं तो येवं कोणूय जर आयलो जर जाल्लो तर ते द सेम कांय चेंजीस जावपाची ना. सद्या वेव आहा काँग्रेसी हाडटा. लोक बाजारांत उलयतात आनी हें करतात तें करतात जाल्यार वेव आहा काँग्रेसीचे हाडटात. काँग्रेसीचे हाडटात जालें मातशें सद्या बरें आहा आज देखून. अशें लोक उलयता तें हांव सांगता आमकां आयकूं येता न्ही. आमचे बरें येता आमी सोशल वर्कां आहा म्हणटकच आमकां लोक सगळे सांगतात. The question that is being posed is whether, as the campaign is coming to an end, whether important Goan issues that are affecting the people of Goa have been taken up vigorously during the campaign. Let us first of all accept one thing, that Goa's main issues
are always taken up by NGOs, by political parties, by activists. And the same have been repeated during this campaign, especially by the opposition. The question is, how serious the people are considering these issues? Are the people really there? Because when you see, most of the times, when it comes to Goa's issues, it is mostly the people of Salsette who are in bigger numbers than any other part of Goa. Now, are the people really serious? Are they considering it? Or is there a trust deficit in the people who are taking up the issues? Maybe politicians, maybe activists, maybe NGOs. Something is going wrong, or we are not touching every section of the people to show that Goa is in trouble unless we remain united.